नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ बापटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. LDC भरती खातीर घेतिल्ले CBT 2 परीक्षे उपरांत कांय उमेदवारांची प्रमाणपत्रां परतून तपासतले. परतून तपासणे खातीर ह्या उमेदवारांक नोटीसींत सांगिल्ले प्रमाणपत्रां सादर करची पडटली. नोटीस जारी केल्ल्या उमेदवारांनी प्रमाणपत्रां सादर करूंक ना जाल्यार फुडले CBT परीक्षे खातीर ते अपात्र थारतले अशें कर्मचारी भरती आयोगान स्पश्ट केलां. नोटीसींत उमेदवारांचें नांव सादर करपाक आवश्यक आशिल्लें प्रमाणपत्र नमूद केलां. गरजेची म्हायती आयोगाच्या संकेतथळार आसा. LDC पदा खातीर CBT 2 परीक्षा घेवन आयोगान निकाल जाहीर केला. CBT 3 परीक्षे खातीर पात्रताय वळेरी CBT 2 परीक्षेंतल्या गुणांचेर आदारून तयार करतले. ही वळेरी तयार करचे पयलीं आयोगान कांय उमेदवारांक प्रमाणपत्रां सादर करपाक सांगलां. आयोगान 77 उमेदवारांक अणभव प्रमाणपत्र सादर करपाक सांगलां. ते भायर एक्स सर्व्हिसमॅन गटांतल्या 84 उमेदवारांनी निवृत्ती वा सेवेंतल्यान मुक्त केल्ल्याचें प्रमाणपत्र सादर करप गरजेचें आसा. खेळगडे गटांतल्या 20 उमेदवारांक स्पोर्ट्समॅन सर्टिफिकेट म्हळ्यार खेळगडो प्रमाणपत्र सादर करपाक सांगलां. तांच्या प्रमाणपत्रांची तपासणी 24 आनी 25 फेब्रुवारीक सुचोवणेंत सांगिल्ल्या वेळार जातली. हाचे भायर दिव्यांग गटांतल्या 52 उमेदवारांक दिव्यांग प्रमाणपत्र सादर करपाक सांगलां. दिव्यांग गटांतल्या उमेदवारांनी 25 फेब्रुवारी मेरेन us.gssc@goa.gov.in ह्या ईमेलाचेर प्रमाणपत्र धाडचें अशें सुचोवणेंत नमूद केलां. नोटीस जारी केल्ल्या उमेदवारांच्या प्रमाणपत्रा संबंदी दुबाव आयिल्ल्यान आयोगान तांकां परतून तपासणे खातीर प्रमाणपत्र परतून सादर करपाक सांगलां. बार्देश म्हालांत आयज सावन 7 दिसां खातीर रस्त्यावेल्या बेवारस आनी पाळीव सुण्यांचें लसीकरण आनी निर्बीजीकरण करपा खातीर खासा मोहीम सरकार चालीक लायता. गोंय पशुसंवर्धन खातें, मिशन रेबीज आनी WVS ह्या बिगर सरकारी संघटणेच्या जोड पालवान ही मोहीम आयोजीत केला अशी माहिती पशुसंवर्धन खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी दिल्या. ह्या मोहिमे वरवीं 10-12 हजार सुण्यांचें लसीकरण जातलें अशी माहिती तांणी दिल्या. पर्वरी मंत्रालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ह्या वेळार मिशन रेबीजचे संचालक मुरुगन अप्पुपिल्लय तशेंच WVSचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. 1500 कर्मचारी तशेंच आंतरराष्ट्रीय स्वयंसेवक ह्या मोहिमेंत वांटो घेतले जाल्यार 32 पंगड ही मोहीम चालीक लावपाक काम करतले. लोकांनी ह्या मोहिमे वेळार सहकार्य करचें अशें आवाहन मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी केलां. छावा हो संभाजी महाराजांचेर आधारीत सिनेमा GST करमुक्त करून सवाय मोलान सिनेमोग्यांक पळोवपाक मेळपा खातीर गोंय सरकारान निर्णय घेतला. संभाजी महाराजांचें योगदान, धर्मरक्षणा खातीर तांणी दिल्ल्या बलिदानाची म्हायती आयच्या पिळगेक कळपाक सिनेमा हें प्रभावी माध्यम आसा. ताका लागून सरकारान हो निर्णय घेतला. हे विशीं अर्थ खात्यान परिपत्रक जारी केलां. 21 फेब्रुवारी ते 31 मे 2025 मेरेन हो सिनेमा गोंयच्या सिनेमा मोग्यांक सवाय तिकीटीचेर पळोवपाक मेळटलो जाल्यार सिनेमाघराच्या धन्यांक तिकीटाच्या GSTचे पयशे सरकार फारीक करतलो. ह्या पयलीं बुधवारा दिवचले शिवजयंतीच्या कार्यावळी वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हे विशींची तांच्या उलोवपांत घोशणा केल्ली. इतले मजगतीं गोंयच्या विंगड सिनेमा थिएटरांनी सध्या सुरू आशिल्लो छावा हो सिनेमा करमुक्त म्हूण जाहीर केल्ले खातीर मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर हांणी मुखेलमंत्र्यांचे उपकार आठोवन शाळेच्या भुरग्यां खातीर दिसाक एक तरी शो फुकट दाखोवपाची मागणी तांणी केल्या. वास्को हांगा खबराकारां कडेन ते उलयताले. देशाचो इतिहास भुरग्यांक आयज फकत पुस्तकांतल्यान मेळटा. छत्रपती शिवाजी आनी संभाजी महाराजांचें कार्य फकत पुस्तकांतल्यान कळटा, पूण सिनेमाच्या माध्यमांतल्यान तो इतिहास समजून घेवप सोंपें वतलें. हाचो विचार करून सरकारान एक तरी शो भुरग्यां खातीर फुकट दवरपाची मागणी आमदार संकल्प आमोणकर हांणी केल्या. महाकुंभ मेळा खातीर प्रयागराज हांगा आयज 21 तारखेक तिसरी रेल्वे मडगांव स्टेशनावयल्यान वतली. गोंयांतल्या 1600 भावीक ह्या रेल्वेंतल्यान महाकुंभा खातीर प्रयागराज वतले. रेल्वे मडगांव स्टेशनावयल्यान रातीं 7:40 सुट्टली. समाज कल्याण खात्यांतल्या गोपां कडल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. हाचे पयलीं 2 रेल्वे गोंयांतल्यान प्रयागराज वचून आयल्यात. फुकट रेल्वे सेवेचो लाव 18 ते 60 वर्सां पिरायेच्या गोंयकारांक मेळटलो. 18 वर्सां सकयल्ल्या आनी 60 वर्सां वयले पिरायेच्या कोणेय रेल्वेंत चडल्यार तांकां तालाव दितले आनी तांकां लागसारच्या रेल्वे स्टेशनार देंवयतले. समाज कल्याण खात्या वतीन दिवपी वळखपत्र सक्तीचें आशिल्ल्यान दरेकल्यान स्वताचे जापसालदारकेचेर मोफत रेल्वे सेवेचो लाव घेवचो अशें समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी स्पश्ट केलां. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकपाक मेळटल्यो आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.